आमगेल मुन्ना कुत्ता पिचक लायक देऊ म्हणू घरा दुकुन बाटली घेऊन येईली खई गल्ला हे चलिए ना खई सुद्दिलरी मिळताना हे रणपाकुडन खिदवो असत्वे यपा हे रणपाकुडवे गलीज म्हणा गलीज ಹೆಂಗೋ ಹೊನ್ನೆನ್ ಕೊರ್ಚೆ ರಂದಪ್ಪ ಹುಚ್ಚು ಮಣರಿ ಯಕ್ ನಮನೀಚು ಮಂಕಾರ ಎತ್ತ ಕಸಂಗ್ ಕೊರ್ಚೆ ಹಂಗ ರಬ್ಬಿಲ್ ತಪ್ಪಾಕ ಖೌಕ ಹಾವೆ ಕಸನ್ ಶಬ್ದು ಕೈ ಸುದ್ದಿಲ್ಲರಿ ಮೆಳ್ತಾ ನಾಮು ಈ ಹುನ್ನಿ ಖೈಂಗೆಲ್ಲ ಬಾ ಖೈ ನಾ ಬಾ ಸುದ್ದುನ್ ಸುದ್ದುನ್ ಪೂರ್ದಲ್ಲ ಹೊನ್ನೆ ಲಗ್ಗಿ ನಿಮ್ಗಿತ ತಿಂದವ ಕಾಂಡವರ್ಲಕ್ಕಿ ಪಳೈತಾ ಹೊನ್ನೆ ಕೈ ಎಷ್ಟು ಅಪ್ಪೆಲ್ಲರ ಹಾ ಮಣ ಹೂ ಮಣ ಕೈ ಕೆಲ್ಯ ಬಹಿ ಬಾಯರ್ ಕೈ ಸನಿ ಅಬ್ಬ ಹೋ ಸುಗಂಧಿ ಹಮ್ ಹಂಗಸ್ಗೋ ರಗಡರ್ ಮಸಲ್ ವಟ್ಟಿತಸ हो तू हंगसवे थो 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 कसन होने हैं मासल प्रत्यक्ष बरगुन करचवे थो कसले एके अश्कर्ती किया बातो काल बदल दलरी तुमगे लेसल बुद्धी मात्र बदल दौच म्हणू ना की म्हणू थो त कस बरगीत तुवा ची सोडी थो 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 तू अशी मासल करचे पडेल मगिरी मक जवण ताळे तो गुद्यावना पडे गॅरंटी आज मक जाऊच्या दायना कसन होने ते त्यान मने पुसून काढचे सोडी धुवून ते उद्द उडे कಡೆ ये कसन कंजूस पण क्या बा नागो सुगंधी हे मासल कडक नव मारती हातन काणाशेनी कशी कडची सांग तुक पैरी सांगिल नवे दाय की दौलकी घेऊन तंतु दुकुनो काडी म्हणो हातन कसन ते बरगून काढचे अय्यो आणि ते रगड दुचक करटी यूज करता थ ते करटी खंच कालाच की पडेल नाव नेव का म्हणून दिसता कसंदल गो सुगंधी कसले तशी जोरजोरान किरडतस अम्मन सांगची फट्टी नाही बाईले कोणे कसने एक चूर उलेला पुरो तुक चुरकदत नवे धाव नाही लपडे उल्लो चाका तू कोणाक सवतस की उलयतस की कसन म्हणू म्हाका कळनी गो अंगडी लगी जोर जोर उलोच ऐकल म्हाका कसदल की म्हण धाव नाही तितलेंची कसले तू अशी जोर जोर उलयतसिली कसदल्ले ಎದ್ದೊಳ್ತೆ ಕಸನೆ ದಾಯಿನಿ ತುಗಲ್ ಬೈಲ ರಂದಪ್ ಖಾನು ಹನಿ ಕಸನೆ ಸೂರ್ ದತ್ಕಿ ಮಣ ಮಕ ಭಯ್ಯ तसल मिगेल बायलन कसन केल गो तुगल बायले का फुटकाय म्हणजे गोतू ना किमणो ते रगडेर दुकुन मासल काढता देवा देवा बरगीता त्यान मने ते पळोच्या दायना पडे आजी कसन किती म्हणू गोत ना गो सुगंधी सकाळ दुकुनु करेंट नागो कितलं वेळ म्हण राखून बसावे तकाची रगडे रिसर्सटी मासल वाटून काढया म्हणू बसील गो हावे होई गो सुगंधी करंट नातल्या 3 कसम कोरचे रगडेरी मासोल वाटुका नवे आणि करंट येऊन मासोल वाटून रंदे कोण सगळ्यांक वाटचे कितले वेळा सांग तश दोन ती पाप रगडेर वाटून ओगोगी काम करून घेता आणि मिक्सी पुरा पूड दुखून आसिल्वे मारयती एक चढवणे 20-30 वर्ष पुढे मिक्सी येईल तेव्हा आम्ही समाजी त्याचे उपयोग करचे सुरू केलेले आर्तन म्हणारी आमगेले वनमाला नेवचे एक 3-4 वर्ष पुढ कितकी ते इथे आमको मिक्सी गोत ना रगडेरी वाटच असेल वैवे कसले कश करत किया बा तू ಕರೆಂಟ್ ನತ್ಲರಿ ರಂದಪ್ ಕೊಚ್ಚ ಕಷ್ಟ ಮಣ ಮಕ್ಕೈ ಗೊತ್ತಸ್ ರಣ್ಣ त्या कसन त्या हातान चलचे कंचे एक दायन की दौलन की चलचे नजवे मासोली तशीची बरगून करता तू पळेलरी वंखार येत माका कशी सांगका म्हण म्हाका कळना गो सुगंधी पूड दुखून त्या हातान तू वाटून दवलेन तू दयेन तू चलचे म्हण कशी गोते वै गो सुगंधी माक्कंतू ते कशी दौलन चळका म्हण कळना एक काम करी तूंची रगडेर बैसून वाटून दाखय ते कशी करचे म्हणून म्हाका कोरियत पण दिसले रे हांवची करता हांव तशी करता दैतवे बाबा बाबा बारी जोतली मो इत्ते नेद्रा कस म्हणवे 2 दिस कुळारा इले लगी काम सांगते तू हांव रगडेर बैसून वाटू कवे तू खाव रगडेर वाटी रानी उजे रंदप करी म्हण सांगनी म्हाका कळलेल म्हण की हांव करतास हांव केल्लेल नमुने समजायनी म्हळ्यारी आनी हांव कसो करचें सांग तुका कशी दत्की तशी करी म्हाकन तू पळय कोण कशी केल्यारी चलता काम कोण पूर दल्ला कोणे एक गोटो पॅच दिल्यारी होड अमृतशी दिसता म्हाका
तू करतला करी कोण दाखई कोरी येता मी जंदात म्हणदला हाव ते सिकून काढता होई गो सुगंधी तुका तीन कोरचे समजाय निदलरी तुंची करी आमक पळे कशी दलरी दत्त गो ಒಟ್ಟುಚಿ ಟೈಮ್ ಪೊಟ್ಟ ಪಳ್ಳ ಪೂರ ಸಾರ್ಥಕ್ ದಲ್ಲೆ 2 ದಿವಸ ಕುಳಾರ ಇಲ್ಲೇಕ ಲಾಯ್ಕ್ ಮರಿ ಎದ್ದಿತ್ತ ಸತಿ ಹಾ ಕಿತ್ಲ ಮಳರಿ ಆಹ ನಮ್ಮನ್ ಗಟ್ಟಿ ಎಷ್ಟಿದ್ದವಳು ಮಾತ್ರ ಅಮ್ಕ ಕುಳಾರ ಅಣ್ಣನೇ ಹೊನ್ನಿಲೆ ಯಜಮಾನಿ ಕಸ್ತನ ಅಮ್ಕ ಕುಳಾರ ಮುಂಚೆ ಕಸನೆ ಹಸನ ಆನ ಮಸ್ತನ ಆಶಿ ತನ್ನಿಗೆಲ್ ಮಗಿರನಿ ಕಶಿಕೆ ಹಾವ ಶುಲ್ಲೇತ್ ಮುನ್ ಬೇಜಾರ್ कोरनाक सुगंधी हे तुंची जन्म आईल घर हा हल्ली घर कशी असतं म्हणून तुका गोतच नव्हे तू आता कितकी पेंटगाव म्हणतस तई पुरा नाजूक काम घर आणि भारी चंद असतं म्हणारी हंग तशी गो हा हंग कशी असत की तशी अड्जस्ट करून घेन वच का गो तीरा सांगल्यार तू अशी बेजार करून घेत मारायती कसं की बा कशी लोक म्हणू कळताना हा तू एतिगलोट मेळनो लायक उल्लोचे शिकला माका गोत नावे हांव हे घरान तो जन्म येईल होई की नाही म्हणो तू काही सांगकावे म्हाका हांव सांगचे फुटकाये बग्गे ती ते मासोल काडची रीत येस पळय ते पळोवच्या जायना हांव हत्तंतूच वट्टिता हत्तंतूच मासोल काडता पूरा सम दलर कसने कोरका दलरी हात धुवूंगे नो करता मिगे ल्हान मन म्हाकाय दायदल तितले फुटकाय सिकेला सुगंधी आणि एक्स्ट्रा फुटकाय सिकचे अगत्य ना म्हाका जीवनात कितलं दवका पडे तितलं फुटकाय मिगेला गस कसने काम नातिले ना फुटकाय करचे होड विषय नाही घरात इतलं काम कोरंगे न्ही फुटकाय करचेच पडे ते होड विषय हांव कसं म्हण म्हाका गोतच गो कोणाले सर्टिफिकेट म्हाका नाका जाल्यार तू इतलें उलयलें सांगिले हांव हात धुयनाशी कसने काम करना होई सुगंधಕ್ಕ ಮಿಗೆಲಮ್ಮ रणपाकुडान कसने काम कोरकदलरी सुरवेरी हात धुवून घेता आणि प्रती पंता काम दत्तरी ರಂಚುವಸರಿ ಕ್ಲೀನ್ ಕೊಂಡ್ ಪುಸಿತಾ ಅಜ್ಜಕ ಚಡ್ ಹಳ್ಳಿಗರನ್ ಕೊರ್ಚ ದಾಯ್ನಾ हिगेल ಬಗ್ಗೆ ಉಲ್ಲೋಚಕ तू एकटू उणेसिल पळे हा मिगेल अम्मल ಬಗ್ಗೆ कितले सांगलरी उणेची प्रपंचंतू मिगेल आननी अम्माची मक्क होड हे तू बदलायसुच दायना त्यासो आमगेल गावची पाणीपुरी कशी दिसली तुका पाणीपुरी वे तीन केदन खाल्ला रे विश्वनाथा कसकसंकी उलो नाका हांव कसं निमगेल सुगंधಕ್ಕ तुका आमगेल गावची पाणीपुरी तुका इष्ट दल्वे म्हण निमगिलेले इष्टदल्वे म्हण निमगुचक हांव खंय खाल्ला रे हांव कितले फुटका येच म्हण तुका गोत नावे हांग तुका लम्मन खेळलेले खवच्याक मागशेता आणि रोड सायडात प्र खातवे हांव तू रोड सायडान पाणीपुरी खाल्ला म्हण हांव खंय सांगले सुगंधಕ್ಕ पयर एक दिसू तेंची आमगेले गायन वस्त्र घाल दिवसू तू अज्ज नम मुन्ना कोर्नो वासण मम्मले होटला गेलेलींत मू थंय पाणीपुरी दही पुरी प्र खाल्लेले पळय त्या कशे सिले म्हूण निमगिलेले कसलेक म्हळ्यारी हांव येदोळ ते खाय न्ही मस्त पंत वचका म्हण लेकचे मागीर अम्म जोर करतकी म्हणू वचय न्ही आशिल्ले मिगेल फ्रेंड्स पुरा सांगतासिलीं ती भारी रुची आसता म्हणू तू थंय गेलेले नवे ताकाची तुका निमगिल हांवें विश्वनाथा तशें न्ही उल्लोचें नज्जी रे अन्न कनी अम्माक तू हॉटला आपण वे सुगंधी ना बा हांव कसले कन्नाकनी अम्माक होटला आपण व्हरचे हे विश्वनाथ कोणाक पळेल की कितकी कसंकी ಒಟ್ಟು ತೊಂಡಾಯಿರು ಉಲ್ಲೈತस हा आत्ता म्हाका कळ्ळें होची खंयकी होटलाला गेल्लेले दिसता आमगे ते होटला वचून खावची पद्दती ना गो सुगंधी मिगेल अन्नला नी अम्मल एद्रक हे विषय उल्लेना आसिल्लो तू भारी फुटका येस म्हणके पोज दिता आनी अम्माक जोर करता नवे ताकाच हांव हे निमगिलेले तू अज्ज नम मुन्ना होटला गेलेले म्हाका कशें कळलेले म्हळ्यारी तुमी थंय मुन्नाल बाटली सोण आयलींत पळय तें ताण हाण दिल्ले आजी अंगडींत हांव बयसून आशिल्लो तेदना वासण मामान हाण दिल्ले ते बाटली तुगेले आक्का येयल रे ती सोण गेलेली म्हणून तशी जावन म्हाका विशय कळलेले